बोमुगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांग नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 22 तारीख सध्याकाळच्या 12व्या हप्त्याचो मंगळार. आज आम्ही Sant थॉमस मोर एक रक्त साक्षी हाचो उडास काडटा. फेब्रुवारी महिन्याच्या 7 तारखेर 1478 इसवेन जल्मलो तो जुलैच्या 6 तारखेर 1535 इसवेंत इंग्लंडान अंतरता. आमचो नियाळ आमी पयल्या वाचपाचेर मुखारून व्हरता. आयचें वाचप उत्पत्ती पुस्तकाच्या 13व्या अध्यायातावन विंचला, अध्याय 2 वळी 5 तावन 18 पर्यंत. कालच्या दिसा देवाच्या उतराक पाळो दिवन कशें अब्राम आपणाचें सगळें सांडून देवान दाखयल्ल्या गांवाक पयन करता म्हूण आयकलें. त्या उपरांत कितें घडलें तें आयच्या वाचपान आमकां आयकूंक मेळटलें. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप. अब्राहम बोग्रेस्त असलो. ताचे लगीन जनवरां, रुपे आनी भांगर असले. अब्राहमा संगी आयिल्ल्या लोटाकी बोकरे, गोरवां आनी तंबू आसले. पूण तांकां दोगांकी सांगाता जियेवंक तो गांव पावनातलो, कित्याक तांचें आस्त बदीक भोव चड आसलें आनी तांकां सांगाता रावूंक साद जालें ना. अब्राहमाच्या आनी लोटाच्या गवळ्या मदीं झगडी जावंक सुरू जाली. त्या काळार कानानगार आनी पेरेजी त्या देशांत वस्ती करतले. अब्राहमान लोटाक म्हणलें, म्हजे आनी तुजे मदीं वा म्हज्या आनी तुज्या गवळ्या मदीं झगडी जावंक नजो, कित्याक आमी बाबाव. सगळो प्रदेश तुजे मुखार आसा न्ही. तूं म्हजे तावन वेगळो सर. तूं दाव्याक वेताय जाल्यार हांव उजव्याक वेतां, तूं उजव्याक वेताय जाल्यार हांव दाव्याक वेतां. लोटान आपली दिश्ट गुंडायली आनी जोर्दान न्हंये भोंवतणी भरपूर उदक आसलेली भूंय ताका दिसली. सर्वेस्परान सोदोम आनी गोमोरा नाश करच्या आदीं जोवार पर्यंत विस्तारलेलो तो जागो सर्वेस्पराच्या उद्याना बरी इजिप्तच्या देशा बरी आसलो. देखून लोटान जोर्दान न्हंये भोंवतणीचें फालकें विंचलें आनी तो उदेंती वाटेन गेलो. अशें ती एकामेका वेगळे सरले. अब्राहमान कानान देशान वस्ती केली, लोटान फालकेच्या शेरांनी वस्ती केली आनी सोदोमा पर्यंत आपले तंबू घाले. पूण सोदोमाचो लोक खोटो आसलो आनी सर्वेस्परा विरोध व्हड पातकां तांणी केली. अब्राहमाक देवाची बसवणी अब्राहमातावन लोट वेगळो सरल्या उपरांत सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हणलें, तूं आसाय त्या जाग्यातावन उत्तरेक आनी दक्षिणेक, उदेंतीक आनी अस्तंतीक तुजी दिश्ट घाल. तूं पळयताय तो सगळो देश हांव तुका आनी तुजे संततेक ससनाक दितलो. धरणीची धुळी बरी हांव तुजी संतत करतलो. जर कोण एकलो धरणीचे धुळीचे कण मेजूंक सकत, तर तुजी संतत मेजूंकी तो सकतलो. उठ आनी हो देश लांबायेक आनी रुंदायेक भोंवन पळय, कित्याक हो देश हांव तुका दितलो. उपरांत अब्राहम आपले तंबू घेवन हेब्रोनांत मामरेच्या पवित्र लोकां लागीं वस्ती करूंक गेलो. थंय सर्वेस्पराक ताणें एक वेदी बांदली. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. भोवन आनी भणीनो, आमचो नियाळ आमी पयल्या वाचपाचेर मुखारून आसा आनी सुमार हप्ते आमकां उत्पत्ती पुस्तकाचेर नियाळ करूंक आसतले. तुमकां उडास आसा जाल्यार क्रिसमसाच्या उपरांत आनी करेजमो येवच्या पयलें थोडे काळ थंयसर सादारण काळ आसा आनी त्या हप्त्यांनी आमी थंयसर उत्पत्ती पुस्तकाच्या 11व्या अध्याय म्हणसर नियाळ केल्लो. आणि त्या 11व्या अध्याय म्हणसर
आसात खाणयो वपारी जे कितें थंयसर सांगलां तें चारित्रीक न्ही, पूण आमकां कितें गरजेचें म्हळ्यार त्या काणयो वपारी ह्या फाटलो संदेश. कितें म्हळ्यार पवित्र पुस्तक एक चरित्रेचो पुस्तक न्ही, तो एक सायन्स बुक न्ही, बगर भावार्थाचो बूक म्हणटना थंयसर जे कितें भावार्थाच्या दृश्टीन सांगलां वा दिला तो संदेश गरजेचो. आनी 12व्या अध्याया उपरांत सुरू जाता चारित्रीक गणितां आनी थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा अब्रामा विशीं. आनी खंयचे दिसा अब्रामाक देवाचें आपोवणें आनी त्या देवाच्या उल्याक फाळो दिवन अब्रामान एक पॉयन सुरू करचें आमी समजून घेतलें. आमी ताका म्हणटा भावार्थाचो बापूय म्हूण. आतां त्या उपरांत कितें घडलें तें आमकां आयच्या वाचपांत वाचूंक मेळ्ळें. देवान कालच्या दिसा आमी समजून घेतलेले प्रमाणे अब्रामाक ग्रेस्तकाय बसयल्ली, प्रत्येक जावन भूंय, ताचे उपरांत संतत आनी बेसांव. जे कोणाक तूं बेसांव दिताय तांकां बेसांव मेळटले, जे कोणाक तूं शिरापताय तांचेर शिराप पडटलो म्हूण. सो आतां ते देवान दिल्ली बसोवणी जारी जाते आसा आनी त्या देखून आयच्या वाचपाच्या सुरवेक आमी समजून घेतलें की अब्राहम भोव ग्रेस्त आसलो. ताचे लागीं जानवरां, रुपें आनी भांगार आसलें. पुढे मुखार भोवन आनी बडिनो, देव जे कितें बसयता तें जारयेक हाडटा हें आमी समजून घेवचें. आतां एक मागीर एक उलोवचो देव न्ही, बगार देव एक प्रामाणीक. जे कितें ताका ताणें बसोवणी दिल्ली तें ताणें जारयेक हाडली. आतां ग्रेस्तकाय आस्त बोदीक आसतना ताचें बाय प्रॉडक्ट एक आसा. तें खंयचें बाय प्रॉडक्ट? बाय प्रॉडक्ट खंयचें म्हळ्यार हांगासर आमी वाचून घेवचे प्रमाणे लोटा आनी अब्रामाक दोगांकी ग्रेस्तकाय मेळटना तांचे मदें झगडें उपजलें. न्ही, एकलो ग्रेस्त जातना आनी एकल्याक पोटकाणी सुरू जाता. पोटजाळ वा मोसोर ताच्या की हांवें सडतीक जोडिजे म्हूण सुरू जाता. आनी अशें आसतना थंयसर झगडें उपजोवचें सामान्य. हें त्या काळार मात्र न्ही, हें आतांय आनी मुखारय आसतलें. खंयसर मनीस आसा, खंयसर ग्रेस्तकाय आसा, तेन्ना असलो मोसोरू पोटजाळ उपजोवचें सामान्य. त्या देखून हांवें म्हळें ग्रेस्तकायेची एक बाय प्रॉडक्ट हो मोसोर आनी तें अब्रामाच्या जिवितांतय आसलें. आतां मनीस आसतना, ग्रेस्तकाय आसतना झगडें मनस्ताप उपजोवचें सामान्य. कितें म्हळ्यार आमी कोणी बोडवे न्ही, देवदूत न्ही. देवदूत आसात जाल्यार थंयसर झगडें आसचें ना. पूण आमी मनीस आनी मनीस म्हणटना खंडीत जावन आमचें थंय असलें एक उणेपण आसा. आतां समस्ये आयिल्ल्या वेळार, मनस्ताप आयिल्ल्या वेळार ते कशें परिहार करचें ताका जाप आयच्या वाचपांत आसा.
उडास दवरया मगाळ भोवन निबडिनो अब्राम एक क्रिस्तांव न्हय. आमकां आसले तितली दोतोणू शर्मावू रेतीर नोवेन ऑनलायन मिसां रेतिऱ्यो हें कांय ताका नातलें. जाल्यार तो कशें एक क्रिस्तांव जियेता तें आमी हांगासर पळोवन घेता. तो म्हणटा पळया, आमचे मदें म्हळ्यार म्हजे आनी तुजे मदें वा म्हज्या आनी तुज्या गोवळ्या मदें झगडी जावंक नजो. कित्याक आमी बाबाव. पुढे मग भोवन निबडिनो कसली आपुरबायेची उतरां अब्रामाची. लोटाच्या गोवळ्यामध्ये आणि अब्रामाच्या गोवळ्यामध्ये झगडें जाता आसतना अब्राम ताका आपोवन म्हणटा, लोटा आमी बाबाव, आमचे मदें झगडें जावंक नजो. पळय हाका म्हणटात जंटलमॅनशीप. नितीवंतपण, प्रामाणिकपण कितें म्हणून आमी अब्रामातावन शिकजे. आमी बाबाव, आमी गालटो करन पडचे सोमानय. भोवन निबडिनो लोटू अब्रामाचो पुतण्यो. लोटाच्या की अब्राम वोडू प्रायेन वड आसल्या अब्रामान आपणाच्या की ल्हान प्रायेच्या लोटाक कसलें एक लिसांव हांगासर दिलां पळया. आज आमच्या समाजान पळयल्यार वड आसचे लिसांव दिवच्या की वडूच गालाट्याक वेतात. नेंगी व्हडलो भाव आस्त वांटे करतना भावाक जाय आसचें दिवच्या की भितर घालूंक पळयता आनी अशें तोचू झगड्याक कारण जाता. पूण हांगासर अब्राम म्हणटा, ना, आमी गालटो करून पडोवंक नजो, आमी बाबाव. हांव चिंता असलो एक मनोभाव आमच्या कुटुंबांनी रुता केलें जाल्यार आमची कुटुंबां फुटोवन वेचिनात. आमची कुटुंबां कोर्टाची मॅटां सडची नात. आमची कुटुंबां पोलीस स्टेशनाक धांवची नात. म्हजे लागीं एक आवय आनी एक धूव मेळोंक आयिल्ली. ते धुवेक काजर जाल्लें आनी काजर जाल्ले उपरांत कळ्ळें की तिच्या न्हवऱ्यान तिका मोस केल्लो म्हूण. म्हळ्यार काजराच्या पयलें सकड गोडशें उतरां तो उलयल्लो आनी सकड भांगारच म्हूण दाखयल्लें. पूण काजरा उपरांत ह्या व्हंकलेक कळून आयलें की जें कितें हाणें सांगिल्लें एकच सत ना म्हूण. आनी ह्या कारणाक लागून त्या चलयेन त्या दादल्यातावन पयस जायचें पडलें. आनी ह्या चेडवाच्या आवयक इतलें दूख भोगतालें की ती कठीण उतरां ह्या चेड्या भशेन उलयताली. एका रितीन मनशा दृश्टीन पळयल्यार तें सामान्य. कितें म्हळ्यार तिची तरणाटी धूव, एकलीच धूव, एकच भुरगें आनी इतल्या मोगान आनी कोंडट्यान म्हणलें बरी वाडयल्लें, मातून इतलें कर्स करून काजर करून दिल्लें आनी ह्या जावया विशयंत, धुवे विशयंत तांणी जायती स्वप्नां देखिल्लीं. पूण आतां तें सकड कोसलोवन गेलें, रेवेर बांदिल्ल्या रावळेरा बरी. तशें म्हणटना तिका त्या चेरक्याचेर राग येवचो, कठीण उतरां उलोवची सामान्य. आनी म्हजे लागीं ती विशय उलयत आसतना ती अशेंच रागान उलयत आसतली. आनी तेन्ना तिची धूव म्हणटा, मम्मी, तूं तशें उलयनाका.
तुवें तशें उलोवचें तें सारकें न्ही. ताणें अशें केलां आसतलें, वय म्हाकाय दूख भोगता. पूण आमी क्रिस्तांवां जावन तशें उलोवचें सारकें न्ही. पळय मुगाळ भोवन निबडिनो, त्या तरणाट्या चलयेतय आसली ती जाणटीपण आयकून पळोवन म्हाकाच आजाप जालें. म्हाकाच आजाप जालें. हाका म्हणटात जेंटलमॅनशीप म्हूण. आनी तें हांगसर आब्रामातय पळोवंक मेळटा. आतां आब्रामाचें उदारपण पळया. आब्राम म्हणालो, तुका जाय तें विंच रे बाबा. तूं उदेंतीक वेताय जाल्यार हांव अस्तमेक वेतां. तूं उत्तरेक वेताय जाल्यार हांव दक्षिणेक वेतां. आतां एक्चुअली कोणें विंचचें आसलें? आब्रामान विंचचें आसलें. अळे हांव उत्तरेक वेतां, तूं दक्षिणेक वच म्हूण ताणें सांगचें आसलें. आनी अशें सांगतना खंडीत जावन तो मालगुडो म्हणटाना ताका बरें आसचें, भांगार पिकचें ताणें घेवयेत आसलें. पूण तो म्हणटा, तुका खंयचें जाय तें विंच. आनी लोट कितें करता? ताची दिश्ट भोंवडायता. खंयचो जागो बरो? उत्तरेचो बरो गे, दक्षिणेचो बरो, अस्तमतेचो बरो गे वा उदेंतीचो बरो. आनी जें कितें ताच्या दोळ्यांक बरें दिसलें तें ताणें विंचलें. भरपूर उदक आसची भूंय ताका दिसली आनी तें ताणें विंचलें. कित्याक उदक आसल्यार सकड आसा. कृशी करियेत, मनजातीक पोशयेत, थंयसर जीव आसा, जीवसाण आसा. कितें केलें ताणें? बरें आसचें विंचलें. भोवन निबडिनो, इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, ब्युटी इज स्किन डीप म्हूण. सोबाय खाती तितली गुंड मात्र गे. म्हळ्यार मुगाळ भोवन निबडिनो, जें कितें भायल्यान सोबाय बरी दिसता तें भितरल्यान पोकळ. आनी जें कितें सोबायेचें आसा तें चड काळ उरोना. चड काळ उरोना. कितें जालें आदाम आनी एवेक? सैतानान येवन नाडटना आनी तें फळ पळयत आसतना एवेक दिसलें की वाव, कितलें सोबीत फळ. हें खावंक कितलें रुचीक आसतलें. आमी मार्केटीक वेतना आतां आंबे आसात न्ही गे, आनी ते कलर आंबे पळयत आसतना आमकां भोगता की वाव, हो आंबो खावंक कितलो बरो आसत गे म्हूण. तशेंच भोगलें एवेक. आनी घरा हाडून सुटी करतना कळटा की भितर किडी आसात म्हूण. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो, जायते फावटी आमी अशें ह्या दोळ्यांच्या पुसलावनेक शिरकोन मांकोड जाता. बरें आसलें लोटान विंचलें आनी उपरांत कितें जालें? जे जागो ताणें विंचुल्लो तो सोदोमा पर्यंत वेतालो आनी सोदोम आमकां कळीत आसचे प्रमाणे खोटेपणाक लोबदोन आखरेक नास जालो. आयच्या वाचपांतच आमी आयकलें, खोटो लोक सोदोमांत आसलो आनी सर्वेस्परा विरोध व्हड फातकां तांणी केल्ली आनी हाणें विंचलेलो जागो थंय मुसोर आसलो म्हणटना खंडीत जावन तांचो प्रभाव ह्या लोकांचेर पडला. भोवन निबडिनो, जायते फावटी आमी अशें मांकोड जाता सोबायेक बुलोवन. त्या देखून सोबाये फाटल्यान गेल्या जाल्यार आमी फसवून पडटा.
भोवन निबडिनो कालच्या दिसा आमी पळयलें अब्रामाक देवान आपयत आसतना थंयसर ताणें कितेंच एक्झॅक्ट डिटेल दिवं नासलें नेंगी पूण तरी तो भावार्थान उठोवन गेलो आनी हांवें तुमकां म्हळें काळोखान ताणें उडकी मारली म्हणून त्या देखून आमी म्हणटा एब्राहम वॉक्ड बाय फेथ भावार्थान तो पॉइंट करता तेंच हांगसर लोटाक आमी पळयलें जाल्यार ही वॉक्ड बाय सायट तो जे कितें दिसता त्या प्रमाणे तो विंचता ताणें भावार्थान विंचोवन केल्ली न्ही ताणें दोळ्यांच्या दृश्टेक लागून विंचोवन केल्ली एब्राहम वॉक्ड बाय फेथ लॉट वॉक्ड बाय सायट आनी आमकां कळीत आसा भावार्थान चल्लोलो खंय पावलो आनी दोळ्यांच्या दृश्टेन चल्लोलो खंय पावलो म्हणून भोवन निबडिनो आयच्या वांजिलांत जेजूएक आपुरबायेचें उतर म्हणटा तो म्हणटा अशीर दारवोट्यांतल्यान भितर सरा कित्याक नासाक व्हरता तो दारवोटो रुंद तो मारूक इस्कळ आनी तांतल्यान पयन करतले पुष्कळ जिविताक व्हरता तो दारवोटो ल्हान ती वाट अशीर आनी ती मेळची थोड्यांकच लोटान खंयचो दारवोटो विंचलो लोटान रुंद दारवोटो आनी खंय व्हरून पायलो ताका नासाक व्हरून पायलो अब्रामान कितें विंचलें अब्रामान फातोराचो जागो गुड्याचो जागो फालक्यांचो जागो कांटे कुंटे आसचे जागो आनी त्या जाग्याक तो अशीर वाटेंतल्यान गेलो आनी खंय पावलो दूद आनी मोवाळच्या जाग्याक तर आज हे सवाल हांव तुमचे मुखार दवरता तुमच्या नियाळाक आज तूं खंयचो दारवोटो विंचताय रुंद वा अशीर आज तूं कशें चलोवंक सोदताय भावार्थान वा तुज्या विश्व्यांक लोबदून डू यू वॉन्ट टू वॉक बाय फेथ ऑर वॉन्ट टू वॉक बाय सायट भोवन निबडिनो आयचें कीर्तन कोणाक देवाचें दर्शन फावो जायत मनशाक जाप दिता कीर्तनाचो श्लोक असो आसा सर्वेस्परा तुज्या पवित्र स्थानांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत म्हळ्यार देवा मुखार पावोवंक कोणाक फावो जायत आनी कीर्तनगार जाप दिता तो म्हणटा जो कोण नितळ जिणी जियेता जो कोण न्याय नितीन चलता जो कोण काळजांतावन सत उलयता आपले जिबेन पेल्याचो निस्कुचार उलयना तसल्याक फावो जाता जेजूच्या वा देवाच्या पवित्र स्थानांत वस्ती करूंक जो कोण पेल्याक कसलोच अन्याय करिना शेजाऱ्याचें नांव पाड करिना आणव्या मनशाक कोण कांटाळटा देव बिरांतीच्याक मनान लेखता तसल्याक फावो जाता
देवाच्या राजांत प्रवेश. जो कोण कष्ट नश्ट आयल्यारी आपणाच्या उतराक सुकोना, रीण दिता पूण वाट घेना आनी निरपराध्या वयर लोन्स कायना, असल्याक फावो जाता देवाच्या राज्या भितर रिकचे भाग. तर आतां हांवें परत्यान सांगचें म्हणना, लोटा आनी अब्रामा मदें कोणाक देवाच्या आस्थानांत रिकचे भाग मेळ्ळे. जर मेळ्ळें जाल्यार ताका कारण कितें, जर मेळोंक ना जाल्यार कारण कितें म्हूण आमी समजुया. तुका देवाच्या स्थानांत वस्ती करूंक जाय. आमकां हर एकल्याक ती आशा आसा न्ही. तर देवाचो आदार मागून ही कीर्तन आतां आमी. श्लोक. सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र स्थानांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत? सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र स्थानांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत? जो कोण नितळजिणी जियेता, न्याय नितीन चलता, काळजांतावन सत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचो निस्कुचार उलयना, असल्याक फावो जाता. सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र स्थानांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत? जो कोण पेल्याक कसलोच अन्याय करिना, शेजाराचें नांव पाड करिना, जो कोण अणव्या मनशांक कांटाळटा, देव बिरांतीच्यांक मनान लेखता, असल्याक फावो जाता. सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र स्थानांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत? जाका कश्ट नश्ट कितेंय येवं तो उतराक सुकाना, रीण दिता पूण वाड घेना आनी निरापराध्या वयर लोन्स खायना, असल्याक फावो जाता. सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र स्थानांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत? महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दिताव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येताव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दिताव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागताव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणिकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या
कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टोवच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुसे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद केलो. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर बॅप्टिस्ट रोड्रिगस कर्मेलीत, ब्रदर योहान्नेस कर्मेलीत, आफ्रिकेच्या टंजानियान तो आसा, लीना रोड्रिगस कॅनडा, सिल्विया डिसोजा मंगळूर टाउन, कॅरल पिंटो बेಳ್ತಂಗಡಿ टाउन, मेरी मॅग्दलेन पुत्तूर टाउन, सिल्विया डिसोजा मंगळूर टाउन. तुमकां जल्मदिसाचे शुभाशय, हॅपी बर्थडे. देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. रॉकी डिसोजा आनी रिटा डी अल्मेडा मणिपाल आतां कुवेत टाउन काजरसो रुपयाळो जुबल्यो आचरण करतात, सिल्वर जुबली. तशेंच सायमन आनी फिलोमिना रोड्रिगस दुबय टाउन, विवियन आनी अनिता मोंतेरो वामंजूर मंगळूर टाउन काजरसो दीस संभ्रमतात. तुमकां कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून हांव मागता. तर परत फाल्यां मेळया. हो ऑडियो हेरांक धाडूंक विसर नाकात. देव बरें करूं.